हाय गायज, गुड मॉर्निंग. कशा आहे तुम्ही? असं आहे ना बरी? आम्ही बी असं आहे बरी देवाच्या कृपेन. सो आता हांव वयता बाबा स्कुला पावपाक. स्कुला पावन बी म्हणटगीर हांव वयता न्ही शॉपिंगाक. थोडें बारीकशें शॉपिंग करपाक उरलां आमगेलें. चोय बाब वयता स्कुलाक. तेका तें हेवी लागता न्ही वॉटर बॉटल आनी बॅग ना हेवी. सो आमी सोमती गेली क्वॉलिटी फुडान आमकां जाय आसलें. थंय बिटू घेता लसूण मामी म्हणपा लागली लसूण काबार जालें की तें आमकां पेस्ट करपा जाय आसलें, जिंजर गार्लीक पेस्ट. आनी आमी तो घरानू कोत्ताय. सो आमी मागीर फ्रुट्स चोयतालीं आनी ती पेज आहाय म्हळ्यार ती बरी अशी नाय अशी गोट्टे अशी. सो आमी पेज गेलनाय थिंगा. आमी अण्णागे थिंगा सावन घेतली. सो पेज नाका. आनी दुसरें म्हळ्यार हिंगा आमी कितें चोयताय, मूळ नाका, हें बी नाका. लास्ट टायम केल्ली मुळ्या भाजी, सो ती नाका. मागीर पावलीं टोमाटां. सो बिट्टू घेतालो टोमाटां. चोय घेता म्हाका दाखयता तांबडे घेवपाचीं काय मातशी तोन्नी अशीं घेवपाचीं. फॅमिली तांबडेलीं घे. तो घेता. मागीर आमी गेलीं हिंगा आमी चोयताय खूंय शेरोन फ्रूट बरें आसा. म्हाका बरीं लागताय म्हणल्यार म्हाका घे. घरा कोण आहाय न्ही, हात म्हणटा हांवूच खाता हें फ्रूट. सो चोयताय चड गेल न्ही, 2 काय 3 कितें गेयला आमी हिंगा. आनी मागीर गेल्लीं नाल्ल. सो बिट्टू नाल्ल चोयता खंयचे. आमी सांगलें उदका आहाय ते घे. सो म्हाका हें समजना, नाल्ल बरो आसता बट तेंगे उदक कित्याक बरें लागना तें पिवपाक. हिंगाय बी तेशें अण्णागे थिंगाय बी सेम तेशेंच. आनी मागीर आमी खंय गेलीं, चिलीज जाय आसलो आमकां. सो म्हाका खबर ना बिट्टू खंय सांगलो तो. चोय मेळ्ळो. कितें घेता ओके. सो आमी भाजी बी जाय आसली तिडकी मिडकी बट ती बरी आसना मोव अशी. आनी दुसरें म्हळ्यार आमगे घरा आमकां जायोच बुलेट हे चिलीज. ते बरे लागताय, चड बरें लागताय. सो ते बी थोड्योश्यो गेल्यो बिटून घेता. घे बाबा घे, बऱ्योश्यो घे. मेरा हाथ है हथौड़ा. आवय तोडली बरी आमकां कोण पुरो. सो ही मुगे स्टायल. हांवें तेका सांगलें हांव मिरसांग काडटा तूं चोय म्हूण. कित्याक नाल्यार हात बी जळटाय न्हू थोडे, तेका लागून. थोड्यांक गेले, सगळ्यांक गेले न्हू. एग्जाम्पल तेगेले हात जळटाय बिडगलेच. स्टायल बरी आसा न्हू. मागीर आमी गेलीं सोदपा दाळ. म्हळ्यार आमकां दाळ नाका आसली. आमकां जाय आसलें गंव वीट. सो आमी 1 पॅकेट घेयलें कित्याक तें आमी बाबा आनी बायकूय बी घालताय. सो सोदताय मेळ्ळें हिंगासो. एक फाट म्हळ्यार व्हडलें घेया. लास्ट टायम आमी घेयलें धाकटेंशें पॅकेट रोखडें काबार जालें. एक फाट म्हळ्यार व्हडलें घेया. वीट घेवन आमी वयताय. मागीर मुखार आमी कितें चोयताय, रवो. सो रवो जाय आसलो. सो आमी रव्याचीं गेलीं 2 पॅकेटां. रोस्टेड गेलीं अनरोस्टेड आनी गेलीं. तेच फाटल्यान जाय आसलो आमकां दूद. ओके. सो म्हाका निडो जाय आसलें बट आमी निडो हाडलें तें बरें लागना न्ही गो एक फावट निडो हाडलो चोय तें. सो सोमतें म्हणलें हें ट्राय करया दुसरे भाशेन मेळटा तें. आनी मागीर चिकू चोयलें. म्हाका चिकू जाय आसलें बाये घालपाक. म्हळ्यार हिंगे चिकू सावन गोठेले. हांवें चिंतलें नाका सोमतें अण्णागेरूच सावन घेया म्हूण सांगलें. अण्णागे बरें मोव मोव आसताय. आनी मागीर दुसरें म्हळ्यार कोणगां जाल्यार आमी घेयलीं हिंगासरलीं 4-5 कितें गेलीं दिसता. इतलें जालें शॉपिंग. सो आमी शॉपिंग जायन वयताय घरा कडेन. घराक वचतें बाबा हाडूं वयताय इस्कुलासान. कित्याक टायम बी जालो न्हू तेका बी हाडपाचो. हांवें सांगलें बिटू सांगलें या म्हूण घराक. आनी वयचें न्ही सोमतें भायल्या भायर बाबा इस्कुला सावन घेया म्हूण तेका. हाय गायज, केशें आहाय? केशें आहाय? हाय गायज, केशें आहाय? सो तेगे इस्कुलान फाल्यां थिंग डक्स आहाय. सो आमी सांगलें चल डक्स दाखोवपा वताय म्हूण तुका. आनी पळयता आतां. चल या घर या.
चले हे देव ना पावले घरा हे यू मिस्टर यो मरे सो मागीर बाबा इस्कोला घरा हाडून आमी गेली शॉपिंगा आन बिटू दोगांय बाबा आनी वयली ना सो आन बिटू गेली सो आतां आमी भितर सरली टेस्कोन आमने पयलीं टेस्कोन या इंचो टेस्को भितर सोदताय हिंग चडशें व्हिडियो काडना कित्याक ऑलरेडी लास्ट टायम पसून आमी टेस्को हें घायल्लें आनी कांय आनी ता न्हू बेचार येयली ते आहल्यार मातशें तेजें फकाण मातशें चड करप जाता सो हेंचो तेंगे सगळे क्रिसमसा डेकोरेशन्स येयली आनीक चॉकलेट बी आसाय दुसरें म्हणल्यार हिंग कमी गेशी म्हाका सोप दिसलें चोयल्यार चीज दिसता चोपा सोप दिसताय मागीर बेकरीसान थोडेशी ब्रेड घेयले तेंक टिफिनाक घालपाक चोरीस पाव कोतो म्हूण तेंकां सो येते बरें लांबे ब्रेड घेयले बरें लागताय तेंगे आसले फायनली हें सामकें जालें टेस्कोतलें बिटू वचो बिलींग कोत्ता टेस्कोन सान हिंग थोडें गेलां मागीर थोडेशें मागीर लिडलान आनी होम बार्गेन वचपाक जाल्लें गेलें हिंगा आसलें आमी चडशीं शॉपिंग येत जालें हिंगा येताय कित्याक हिंगा तिनूय मेळटा टेस्को बी आसा लागीं लिडल बी आसा आनीक होम बार्गेन बी आसा सो आमकां बरें पडटा ओन्ली सेन्सबरी मातशें ना कित्याक टेस्को परस सेन्सबरी चिकन बरो लागता आमकां सगळ्यांक सो आतां आमी वयता लिडलान पयलीं मागीर सांगलें बिटूक आमी होम बार्गेना या म्हूण हेलो लेट्स तो शॉपिंग आमी अशेंच उडयलां म्हणल्यार दवरलां कित्याक आमी कॅरी बॅग हाडपाक विसरली आमी घराको ती बरी व्हडली हाय न्हू बरी जाताली कितें करें आनी आसलोलें सगळीं आपणागे बॅग बी घेवन येता आमी तेशीं भायर सरलीं बेगीन बेगीन सो मागीर आमी गेलीं होम बार्गेनाकूय बीन बरें दिसता क्रिसमसा डेकोरेशन्स गिफ्ट क्रिसमसा बी दिवपा जाल्यार हिंगासा दिवपाचें चडशीं भुरग्यांक कितें दिवपा तें कांय कोणा तेंकां गिफ्ट जालें शॉपिंग होम बार्गेना सान आनी होम बार्गेनांतलें आमी पळय शॉपिंग आमी घालताय भितर बिटू घालता आनी हांव तेगे विडियो काडटा आमी इतली शॉपिंग घेयली आनी लास्टा विसरलीं एग्स घेवपाक आनी बिटू सांगलें आतां आनी वयचें न्ही कित्याक किशू इस्कुलासान हाडपा जाय न्ही तेगलोय टायम जातालो नाल्यार तेका एक फावट अशें करून आमी शॉपिंगाक गेलीं आनी हें ऑफिसान बसोन आहा थिंग एकटें सो लेट जाल्यार तेंगे ऑफिसान बसोन दवरताय आमी हाडली 4 चिकनां बिटू हें काट करता सो आमी चीज केक हाडली बेश्टी ट्राय करया म्हणल्यार न्यू येयलीश म्हणून सा आक्रमण म्हाका जाय तुका जाय पयलीं टेस्ट करपाक बाब म्हणटा आपूण पयलीं ओपन कोता बरी लागली अशी म्हळ्यार हा सो हें आमगेलें शॉपिंग जायचे दिसा आमी केलें तें पराठा रेड ऑनियन्स कॅरट आसाय आनीक हें आमगे टिफिनाक घालपाचें हें बिटूगे फेवरेट रसमलाई आनीक ओट्स पॉरेज ही बाबागे भाजी म्हगेल्या आनीक फ्रुट्स आमगेलें आनी बेबी गेलें सगळ्यांक ड्राय वॉटर आनी चल बेबी घ्यान ओके बाबा गेलें आतां मफलर गेला भितून आनी आमी घरांत वस्तू बेबी डायपर्स आनी बियरां बेजान कितले फास्ट नाल्ल कातीत रे तूं सगळें जालें कातून सब्सक्रायब आवर चॅनल थँक